बेकायदेशीर पब कायदेशीर चौकटी खाला हाडून भाजपा सरकार नियमित करपाची येवजण आखता अशें विजय सरदेसाय हांणी सांगलें। ज्या पबात उजो लागलो थंयचे धनी पयलींच परदेशांत पळून गेल्ले आनी इंडिगो विमानांतल्यान सुरक्षीतपणान देशांतल्यान भायर काडल्यात असो आरोप तांणी केला। सध्या फकत 2 मालकांचेर FIR नोंद जाल्यात। तिसरो मालक आसा जाचो सरकारा कडेन बरो संबंद आसा आनी ताच्या आड अजून FIR नोंद जावंक ना। तिसरो मालक ना असो दावो सरकार करता जाल्यार विजय म्हणटा ताचे कडेन पुरावे आसात आनी ते सादर करतले। म्हज्या वेळार 2 लाख स्क्वेअर मिटर सॉल्ट पेनां जी कन्वर्ट करूंक सोदताले तेन्नाचे ते BJP लिडरशीप हांवें ताका काडून उडयलेली आनी नो डेव्हलपमेंट झोन केल्लो। म्हाका काडलो मंत्रीपदाच्यान आनी ती सगळी कन्वर्ट जाली। तितलेंच न्ही, सॉल्ट पेनाच्या नांवार रेस्टॉरंटां आयलीं ताचें नांव सॉल्ट म्हणून। यू नो देर इज इन इंग्लीश देर इज अ सेयिंग रबिंग सॉल्ट ऑन इंजरी म्हणून। कापाजात पळय तेंची सॉल्ट पेनाक रेस्टॉरंट करता आनी नांव दिता रेस्टॉरंटाक सॉल्ट म्हणून। म्हळ्यार कितें जात तें आमी करता, तुमी गेले तेल लायत म्हणून। आनी हे काँग्रेसींतले लाचार जे गेल्यात थंय होलसेल बांगडे कशे तांचे खातीर हे हांकां बहुत चड मारला। ताजे खातीर ते जाय ते करून सडटात। ते आतां कितें तूं विचार मरे BJP म्हजी पब स्कीम केन्ना येतली काय म्हणून। त्या क्लबाचे ओनर आहा ते आउट ऑफ इंडिया पळयले आसा अशें एक न्यूज व्हायरल जाता। क्लबाचे ओनर आज इंडिगो म्हणटा ती फ्लायट जी गोंयकार जे स्थानीक भारतीयांक घरा सारकी पावोवंक शकना यांचे खातीर लोकांची लग्नां काबार जाली, पेड्यार जाल्ली आहा। हे इंडिगोन बरे भशेन हे लुतरा म्हणटा तांकां फुकेटान व्हरून पावयले। सो इंडिगोक पयलीं आमी हें दिवपाक जाय, कितें परबी दिवंक जाय की बरी एअरलायन सारके हे हांगा 25 लोकांक जिते उलपायल्ले मनशांक व्हरून बरे भशेन पावयले। म्हाका फुडें इन्फॉर्मेशन आहा की तातूंत आनी एक पार्टनर आहा जे पार्टनराचें नांव हे हातून येवंक ना। सरकाराक जर कोणाकूय गट्स आहा सरकारान म्हाका सांगचें की हांव उलयता ते फट म्हणून। हांव तुका विथ प्रूफ दाखयता की आनी एक मनीस इनवॉल्ड आहा जाचेर केसूच येवंक ना, जाचेर रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीजान वचून गेलो जाल्यार ओनरशीप दाखयता पूण ताचेर एक्शन घेवंक ना आनी ताचें नांव FIR ना बिकॉज देर इज लिंक विथ BJP। गोंयचो म्हाका चीफ मिनिस्टराक कोणाक सांग, गोंयचो न्ही तो, गोंयच्यांक इतले करनात ते भायल्यांकूच करतात। भायले हांकां खूब प्रोटेक्शन आहा BJP पार्टीच्या रिलेटेड, पुलिसेक रिलेटेड, टॉप ब्रासाक रिलेटेड आनी तांचेर एक्शन जावंक ना। कोणें सांगचें की विजय उलय ती फट म्हणून, हांव रोखडेंच तुमकां प्रूफ दाखयता।